गोंयांत येवपी पर्यटकांक बीच शॅकांचेर वतकीर गोंयचें जेवण मेळना अशी कागाळ पयलीं सावन आशिल्ली. ह्या वेळार जाल्ल्या शॅक पॉलिसींत मात दरेक शॅकान फीश करी रायस दिवपाचें सक्तीचें केलां. ह्या निर्णयाचें सगळ्यांनीच स्वागत केलां. आतां हो निर्णय कित्याक घेवचो पडलो? गोंयांत येवपी पर्यटकांक खंयूय गेल्यार एक तरी नॉर्थ इंडियन नाजाल्यार चायनीज जेवण घेवचें पडटा. नुस्तें, शीत आनी हुमण हें आसच ना. खंयच्याय राज्याची वळख म्हणजे थंय मेळपी जेवण आनी अशा वेळार गोंयची नुस्त्याची कडी जर पर्यटकांक मेळना जाल्यार दुर्दैव. आतां शॅक पॉलिसी थारायतना गोंयचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन ह्या गजालीचेर खास नदर दवरल्या. हालींच हब एनकावंटर कार्यावळीन उलयतना खंवटेन हें सांगलें. सो आतां आमी सेफली म्हणूं शकता शॅकान गेल्यार फीश करी रायस मेळटली. शॅकान गेल्यार फीश करी रायस गोवन कुझिनू सारकें मेळपाक जाय. आनी ते दिना जाल्यार येवपाचें आनी पर्यटन खात्यान येवन कागाळ करपाची. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब.